विरेश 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 आतांच डिस्चार्ज मेळ्ळो तुका हॉस्पिटलांतल्यान कशें दिसता हेल्थ कशें आहा तुजें ओके आसा तें हेल्थ मातशी बरी आसा इम्प्रूव जाल्ली आसा शाराची हेल्थ इम्प्रूव जाल्या सो आतां आमी भायर सरता आतां फुडलें हें कितें तें फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन कितें फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन इतलोच आसतलो की जो 39A विरुद्ध आमी लढत दवरलेलो आसा हो आनीक नेटान वयतलो फुडें जे सरकारा कडेन आमी डिमांड केल्लो आसा की विधानसभे सेशनांत हेजे 39A उलोवप जावचें आनी हें स्क्रॅप जावचें कारण आयज प्रत्येक जाणांचो म्हणल्यार तूं पळयता आसतलो आक्रोश इतलो निर्माण जाल्लो की सगळ्यांचो एकूच डिमांड आसलो की 39A स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणून आनी ज्या पर्यंत हो 39A स्क्रॅप जायना त्या पर्यंत आमचो लढो चालू उरतलो. ओके आतां एसेंब्लीन येतले पळय तेन्ना समज जर तुका जे रुलींग MLA आसा तेंचो समज सपोर्ट मेळना आनी हें 39A समज स्क्रॅप जायना मागीर तुमचो कितें पळय तेजे फुडें हांवें त्या दिसाळी सांगलां की ही सुरवात आसा हें बॅटल फिल्ड आसा बॅटल फिल्ड फाल्यां वॉरान परिवर्तन जातलें आनी तें एक मोठ्या आंदोलनान वयतलें सो हांव परत सरकाराक सांगता आनी रुलींग आमदार जावं ऑपोजिशनाचे आमदार सगळे जे आमदार आसा तांकां सांगता आनी मागता की तुमी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय आमचे गोंयची भलायकी कितें आसा ही पयलीं पळोवपाक जाय आनी तें चिंतूनूच फुडें वचपाक जाय आनी तेन्नाच म्हाका दिसता गोंय हें बरें उरतलें आनी गोंय फुडल्या पिळगेक उरतलें. तुमकां दिसता सपोर्ट करतले कशें दिसता तुमकां पळय आयज कितें आसा आयज सपोर्ट करना वचना लोक आयज लोकांचो प्रेशर तेंचेर आसतलो आनी हांव मागता लोकां कडेन गोंयकारा कडेन मागता की आपआपल्या आमदाराक तुमी धारेर धरपाची गरज आसा जेन्ना पर्यंत तुमी आमदारांक धारेर धरिना तेन्ना पर्यंत तांकां कांय पडचें ना ते आयज अशें आसा ते सुशेगाद आसा तुमी वचोन तांकां सांगपाक जाय मेसेज घालपाक जाय कॉल करपाक जाय आनी तांकां टॅग करपाक जाय प्रत्येक गोश्ट जी आसा ती 39A हितून येता तें सगळें तुमी जेन्ना सांगतले तेन्नाच ते जागे जातले ना ते जागे जावपाना. पूण आतां आमी पळयलें जेन्ना तुमचें हें एजिटेशन काबार जालें तुवें बूक हडताल फाटीं गेलो पळय तेन्ना तुमचे थोडे पार्टीचे मेंबर म्हणपाक लागले विक्ट्री मेळली म्हणून पूण आमकां तरी दिसना ही विक्ट्री म्हणून इट इज ओन्ली हाफ बॅटल वन तर विक्ट्री अशें सेलिब्रेट करप कितल्या पासून सारकें पळय कशें आसा आयज ही सुरवात आसा हांव म्हणटा ही सुरवात आसा हेजे फुडें खूब काम आमकां करपाक जाय आनी 39A न्हू अशे खुबशे जे गोंया खातीर हानिकारक कितें आसा तेज्या विरुद्धान काम आमकां करपाक जाय एक मोठें जें हें आसा सद्याक तरी तें 39A आसा आनी 39A विरुद्धान म्हणून जेन्ना सुरवातीक पासून हांव विधानसभेन स्टार्टींग जेन्ना 39A एमेंडमेंट येयल्लें त्या दिसात हांवें सुरवात केल्ली की सांगपाक की हें विनाशकारक आसा आनी गोंयचो सर्वनाश हें करतलें त्या टायमार जो मिनिस्टर आसा तेणें विधान केलें की तुका एकट्याकूच नाका म्हणून सो आयज तें खरें ठरलेलें आसा की ताका कितें दिसलां की हें कांय ना आनी आयज ताका कळोन येवपाक जाय खरें म्हटल्यार आजून पर्यंत कळोन येयना जाल्यार फुडें कितें आसा तें लोकूच दाखयतले ताका. प्रायवेट बील तुमी केलेलें आसा आमची 4 प्रायवेट मेंबर्स बील आसा एक द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील हें हेच्या पयलूय आमी घातलेलें आनी हें कित्याक लागून आसा आयज तुमी पळयता की गोंयची जमनी ज्यो आसा त्यो काबार जाता आनी ह्यो गोंयची जमनी फुडें उरपाक जाय म्हणून हें बील घातलेलें आनी हें बिलाचें आमी प्रत्येक वेळा आमी सांगलां पण खूब जाण त्या टायमार सपोर्ट करना हांव परत एकदां सगळ्या आमच्या आमदारां कडेन मागता की ह्या बिलाक सपोर्ट करचो जें करून आमचें सोबीत सुंदर गोंय जें आसा तें उरतलें. दुसरें जें बील आसा तें TCP एमेंडमेंट आसा ते TCP एमेंडमेंटानूय आमी 39A विशयान मांडलेलें आसा की तें स्क्रॅप करपाचें मांडलेलें आसा सो तेंय आमी एमेंडमेंट बील घातलेलें आसा सो हेंय बील हाडचें हेंय आमी स्पिकराकूय सांगलेलें आसा. तशेंच तिसरें जें आसा तें आमचें पंचायत राज एक्टान आमी थोडे एमेंडमेंट मागलेले आसा सो तेंय आमी बील घातलेलें आसा मेगा प्रोजेक्टाचे हितून दृश्टिकोनांतल्यान आसा. आनी चवथें जें बील आसा तें एग्रीकल्चर प्रोटेक्शन आसा तितून खुबशे डिफरंट हें आसा सो तेंय बील घातलेलें आसा अशीं 4 बिलां जीं गोंया खातीर आसा गोंयचें जें बरे पैकी फुडें व्हरपाक लागून आसा ताका लागून आसा आनी आनीक आमी बील इंट्रोड्यूस परत करपाचें आसा तें गेल्या विधानसभेन केल्लें तें म्हणजे द गोवा वॉटर कन्जर्वेशन बील हेंय आमी बील आतां घालतले. पूण ऑपोजिशनाक तुमी सपोर्ट मागलेलो आहा ऑपोजिशन MLA आहा उरलेले आमदार तांचे कडेन तुमी सपोर्ट मागलेलो आमी सगळ्यां कडेन ऑपोजिशन रुलींग सगळ्यां कडेन सपोर्ट मागता की ह्या बिलां जीं आसा ही बिलां फक्त RG पक्षाची न्हू जावं म्हाजी एकट्याचीच न्हू ही बिलां जीं आसा तुमी मुद्दम पळोवची ही बिलां कशी कितें आसा आनी कितें ना हांवें त्या दिसा पासून BSc मिटिंगेकूय सांगलां की त्या मिटिंगेक सगळे पार्टी लिडर्स आसा त्या टायमार सांगलां की तुमी ही बिलां पळोवची आनी कित्याक नाका तेंय तुमी बरोवन दिवचें कित्याक नाका ती समज तुमकां दिसता ना सो आमी तांकां सांगलां आनी तेंचे कडेन सपोर्टूय मागतले आज फुडें आमी तांकां मेलूय करतात सगळ्यांक
बिलांच्या बद्दल. तुषार तुझी कशी हालत कशी आहे तुझी? सद्या जो हालत बरी आसा लोकांनी सांगला स्टेबल आहा हेल्दी आहा मातशें विकनस दिसता हांगा जशें देंवन येता तशें कमी तो आतां फायट आहा पळय ती काबार जावंक ना. तुजी आतां गांवांत तुमचे कितें प्लॅन आहा हें म्हणजे फायट अजूनही काबार जावना कित्याक सस्पेन्शनाचें अशें आसता की फाल्यां केन्नाय येवंक शकता. सो आमच्या गांवच्या लोकांनी ऑलरेडी ठरयलेलें आहा की समज जर केन्ना फुडाराक येयले आमचे गांव परते एकवटान लोक रावतले आनी जो लढो आहा पळय जो गव्हर्मेंट आहा जे इन्व्हेस्टर जे डेव्हलपर आमच्या गांवांत जे दोंगर आहा ते काबार करूंक शकता तेंच्या खातीर सतत चालू आसतलो. आनी एक गोश्ट तुमकां सांगूंक सोदता जो आमी पायन गांवच्यान जो ट्रायबल आमची जी विलेज आहा हे ट्रायबलाक राखपा लागून आमची जी पर्यावरण जाणटेचे सांबाळून दवरलेले हे सांबाळपाक जे आमी लढो सुरवात केल्लो आयज तो गोंयभर पसरलेलो आहा. आयज अशें दिसून येता की भुरगे जे आमचे तरणाटे खंय तरी गव्हर्मेंट जॉबाच्या आशेन खंयच्या बिराचेर फाटीं रावताले नाजाल्यार गव्हर्मेंटाच्या प्रेशरान फाटीं रावताले केसी घालीत म्हण फाटीं रावताले बायलो आमचे ज्यो 2000 आमचे कितें मेवता ना 1500 मेवता ते मेवचे ना म्हण फाटीं रावताले. पूण जेन्ना आमी सोशल मिडियाचेर पयलें आमी मातशें बरें दिसलें आमचे जिवाक तेन्ना सोशल मिडियाचेर पळयताले एक सोशल मिडिया सगळी हायजेक जालेली गोश्ट तुमकां हांव सगळ्यांक जे आमचे सोशल मिडिया आसा आमचे लोकल जावं नॅशनल लेवलाचेर तुका सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी जो हायलायट आमचो जो न्यूज केलो 39च्या अगेन जो लढो आसलो तो हायलायट केलो तेकाच लागून प्रत्येक तरणाट्या मदीं हो न्यूज पावलो प्रत्येक बायले मदीं हो न्यूज पावलो प्रत्येक जाणट्या मदीं न्यूज पावलो आनी तेंची भितर जी भिरान आसा पळय ती पयस जाली आनी हे भिरान आमचो ध्येय आसलो आमचो पार्टी प्रेजिडेंट मनोज परब तशेंच आमचो आमदार गिरीश बोरकर हेकाच लागून आमची रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टी हेकाच लागून वावरताली इतलीं वर्सां जी भिरान आहा ती लोकां भितर पयस करची आनी जे गोंय आसा आमचे जाणट्यांनी जे सांबाळलें ते फुडें पिडीक उरचें म्हणून. तो आतां हिंगासान खंय वयतलो तो? आतां आमी आमची जी बायक आहा ती बायकी दिवपाक बरं गांवांत